6 तारखेक विकसीत भारत म्हणून ताजें एक्झिबिशन आनी रॅली हांगा प्रायम मिनिस्टराची जावपाची आहा. म्हाका मुखेलमंत्र्यान सकाळीं फोन केल्लो की हें सरकारी फंक्शन, हें पक्षाचें फंक्शन न्ही आनी तूं मातसो आदार कर विथ रिगार्ड टू रिलोकेशन कितें बस स्टँड रिलोकेट करचो पडटलो एक 7 ते 10 दिसां खातीर तेन्ना जें टेन्युअर ऑफ द एक्झिबिशन आनी त्या दिसाक सो आतां आमी हो हॉकी ग्रावंड आमी सोंसड्या वयलो इनर्ट घालून भरिल्लो हे ग्रावंडाचेर आमी मेक शिफ्ट बस स्टँड करपाचें आहा. थोडी डिफिकल्टी आहा की मातशे बॉटलनेक्स आहा. तुमी पळयले आसतले आमी आतां बसीन वचून पळयलां मातशे वॉल्तां चड मारची पडटली पूण 10 दिसां खातीर वील हॅव टू टॉलरेट. आफ्टर ऑल प्रायम मिनिस्टर ऑफ द कंट्री हें लार्जर हार्ट गोंयकारांनी दवरचें पडटलें. आमी आमचे सायडींतल्यान सरकाराक सगळे तरेचें कोऑपरेशन दिवपाक तयार आहा. पूण आमी तांकां सांगलां की जीं शेतां हांगा आसात माडेलान जे ट्रक टर्मिनसाचे खातीर एक्वायर जाल्ली त्या एरियेन वचचें न्ही म्हणून. वन म्हणल्यार ताका एक्सेसिबिलिटी ना आनी खूब काम करचें पडटलें आनी कंट्रोवर्शियल जातलें कित्याक लोकांनी ती शेतां रोयिल्लीं आसा आनी लोक ते पयलींचें ओरिजिनल लँड एक्विजिशन ओपोज करतात. हांगाच आमी जें कितें जाता म्हाका दिसता हांगा आमी जें दाखयलां तें आमचे KTCचे MD आनी गव्हर्मेंट ऑफिसर जे हांगा आसात दे सीम टू बी सॅटिस्फायड दॅट अ मेक शिफ्ट अरेंजमेंट कॅन बी फिजिबल.